सकाळी जिमाक गेल्ले न्ही रे, जिमांतल्यान पावस पडटा म्हणून अशें स्टॅकेसींतल्यान हांव आनी पिवन आयलो न्ही, तेन्ना हे लॉक ओपनूय आशिल्लें, दार ओपन आशिल्लें आनी हेंय ओपन आशिल्लें. सो आमी मागीर मनोजाक फोन केलो आनी सांगलें की अशें अशें जालें म्हणून. मागीर ताणें पुलिसां आपयलें आनी ते येवन आमचो स्टेटमेंट घेवन गेला. पूण आतां पर्यंत फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट कोणूच येवंक ना. 2 वरां जालीं. सीसी कॅमेरा गेलो किती वेळ लागतात? आमचे एक 5 ते 6 हजार आसतले आनी बाकी आमकां चॅक करपाक मेळना न्ही रे जो पर्यंत फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट येना तो पर्यंत. आनी हांव इतलेंच म्हाका सांगता की पुलिसांनी मातशें नायट पेट्रोलियम वाडोवपाचें आनी मातशें पळोवपाचें की कोण खंय वता कितें वता तांकां विचारपाचें म्हणून. पूण सुधाकर सर वचपा जाय तो बॅडमिंटनाक वचपा आशिल्लो सरांचेर मॉर्निंग येयल्लो हांव. मॉर्निंग येयल्लो जाल्यार देर ओपन आसलेलें. देर ओपन आहा म्हणटरी हांवें चोयलें लॉक कातलो आहा ते. सो लॉक कातलो आहा म्हणटरी म्हाका कळ्ळें ऑफीस चोल म्हूण. सो इमिजिएटली आय कॉल्ड कॉम्स. मागीर ते रोखडे येयले पुलीस 10 मिनिट्सान ते येयले आनी तेंचे बराबरी हांव भितर सरलो बिकॉज हांव भितर सरोना पयलें. आनी मागीर ड्रॉवांक 38,000 आहले ते हांवें टेलराक हारी करून दवरले कित्याक आमगे ऑफीस सेक्युरिटीचें. आनी एक मुगे धाकटीशी चेन आहली ती चुंटलो म्हूण हांवें ड्रॉवान दवरलेली सारक करपाक ती एक चोल तेणें आनी 38,000 चोला.